आता आम्ही त्या सात वाटो घेऊया. बापाचे, पुताचे, पवित्रात्म्याचे नावे आमीन. सत मानता देवा, सत पदवीदार बापा, सरकार आणि पृथ्वीच्या रचणारा, आणि जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्रात्म्या वरवी गोरबे समावलो, अखबार मारियेताय जन्मलो, कोस पिलाताकाल ताणे कोस सोसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आणि ताका लिगी पिलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गात चढलो, सोय पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यात बसलाय, तुवें त्या जिव्यान मेल्ल्यांची विसुवी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतास, पातकांचे भोगसणे, पुडवीचे जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी सासरांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत तुझे ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ममा बाप्पा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. स्वामी जेजू क्रिस्त चेस्तमणाच्या मोळेंत ओरेसांव कोत्ताना आमच्या पातकां पासत रगत हामिलो. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी सासरांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदो, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले, सर्वेस्पोत ताय आसा, वस्तुरे मोदें तूं सदोय, आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. O mocha Jesu, bogo sangka, niwaran ka, and
कोणातल्या उज्यांतली आनी वर सर्गार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजांगण्यान स्वामी जेजू क्रिस्ताक एका कांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताका जेरबोन मारले. आमच्या बापा सर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी सासरा जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू, बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर सर्गार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो मिस्तेर स्वाम जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार काटयांचो मुकुट घातलो. आमचे बापा सर्गीच्या तुवें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा उसरा मोदें तूं सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोली सर्वेस पोचेताय आसा
श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोयमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदा सदा काल आमेन. ओ मोच्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली आनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर साम जेजू क्रिस्ताक चोरलो कालवार दोंगरार आपल्या कांद्यात बारादीक कुडीस घेवन आमच्या अप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी सोसरां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच येतायसा श्रामोदें तू सदोय आनी सदोयचो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. वैमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवाराक कायम कोणातल्या उज्यांतली आनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो मिस्तेर साम जेजू क्रिस्ताक चोरलो कुर्सार दोगां चोरां मदें सगले सोबी माजार आनी आकबार मोरेच्या दिश्टी मुखार आमच्या पासोलीच्या तुवें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोच येताय आसा श्रमदें तूं सदोय आनी सदोयचो पोच येजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पाप्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. वैमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदा सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार कायम कोणातल्या उज्यांतली आनी वर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलोल्या. नमान राणी कालुची माये तुसके आमचे जिवीत अमृत आनी परमासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. ह्या दुखाच्या कोणात आसतना कुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दय शरातिनी तुजी ताकदीची नदर घाल. तू कोणवाडे आनी मोगाल दुलोप आंकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय. बेगीन देवाचे माये आमचे पासूक माग क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावचें. प्रार्थुया देवा एकल्याच्या पुता आपल्या जिवितान मोन्ना आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां ससण्याच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. बेगिती आंकवार मरेची बो पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियालता ते तातूंत आटापलेले आसात तांची देख घेवशी आनी बासायलेले आसात ते आमकां मेळोवशी कोर म्हूण मागता. तेच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे येताय अशें जावं. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी.
मेसाचे सुरवातीक गायन घेवया. गायनाचो A8 पेज 4 A8. Devaci Velisuri, Haweda, Haweda, Haweda. Ushakai Sodos Makari Toria, Haweda, Haweda, Haweda. Devaci Viswasturu, Haweda. Ushakai Sodos Makari Toria, Haweda, Haweda, Haweda. Devashi Viswasturu, Haweda, Haweda, Haweda. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. Tushi Soveyasu. मोगाच्या इश्टांनो, आयज आमी सायबीण मायेच्या तिसऱ्या नवेतनांत आसा आनी आयचे नवेनाचो विशय मारये भाशेन शांतीचे नमुने जावया. शांती आमकां सगल्यांक गरजेची. जंय शांती आसता थंय सगलोच बरें चलता. जिवितांत उचांबळाय, पिडा, प्रोश, ओनीत, राग, दुस्मानकाय, लढाय जाता. तेन्ना जिविताची शांती बिगडटा आनी भिरांत भितर सरता. आनी अशें जाता तेन्ना आमचें काळीज मन तारयार उरना. असले परिस्थितींत जेजू आमकां शांती भासायता, पूण संवसार भेटयता तसली शांती न्हय. ती ताच्या आसण्याची आनी सांगाताची शांती. असल्या शांतीचे जिवीत मारेन आपणायले आनी सगळ्या जिविताच्या प्रसंगांनी हे शांतीची आवय ती जाली. असली शांती आपणायतली आनी ती जियेतली मनशां आमकां कोर म्हूण देवा लागीं सायबीण मायेची मजतीन मागुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हे आमचे भयणीन आमचे मुखार थोडीशी कल्पना मांडल्यात आनी आयचो हो सोबीत विशय मारये भाशेन शांतीचे नमुने जावंक वावरुया. मोगाच्या इश्टानो, देव आमकां शांती बसयता आनी ही शांती आपल्या शिसांक जेजूनी बसयली. ही शांती आमकां चड गरजेची. दर एकल्याक शांती ना, सुसेग ना जाल्यार जिवीत सगळें चलता. पूण मोगाच्या इश्टानो, जायते फावटी आमी शांतीचे जिवीत जिवचे बदलेक एक रागाची, एक उचांबळ, एक पातकान भरलेलें जिवीत जियेलें. केन्ना केन्ना शांती आसतलीतूय आमी गोडे उचांबळाय हाडल्या. दुसऱ्यांक नाका जाल्ल्यो खबरो सांगून तांच्या जिवितांत गोडे उचांबळाय हाडल्या. ह्या वेळार आमी शांतीचे आड वावुरल्या ह्या पासत आमची पातकां ओळखून घेवया आनी दूख धरून जेजूचे बोगसणे आनी ताचे काकलुतीक आमी उलो मारुया आनी म्हणुया, हांव पातकी सोर पुतविता देवाक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळ्यांक विचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध हे पासून घेवन सदांच सांकवार म्हणून सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावून मोगाच्या इश्टानो ह्या वेळार तुमची खासगी केंसांवां खासगी गोरसो ह्या मिसाच्या सुरवातेकूच देवाच्या हातांत घालुया करून आमची मागणी ह्या आख्ख्या संवसारा पासत आख्ख्या मनीसकुळा पासत आमी उबारुया हें दुयेंस बेगीनूच देवान आमचे वेलें काडून उडोवंक कोणाक हें दुयेंस लागलां तांकां पेकोवणी आनी मरून गेल्यात तांकां सर्गीचें सूख मागुया प्रार्थुया काकलूत सरा देवा आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां बळ दिमून आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता सासणाच्या सासणाक भाग्यान पावलून कोरीतकाराक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप बावा भयणीनो आत्मसत्ताचो ताव घेता देवाचो पर्यान मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता देवान आमकां दिल्यान ती देणी जाणा जावंक आमी देवातान येता तो आत्मो घेतला संवसाराचो आत्मो न्हय देखून मनशाचे जन्मायेन शिकयलेल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां शिकयलेल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाच्या आत्म्यातान येता ते मानून घेता हें तुका एक पिशेपण आनी तो ओळखूंक ताच्यान सगळ्या वस्तूंचो ओत पारखूंक जाता पूण ताचो कशा ओत कोणाच्यानूच पारखूंक जायना म्हणटच सर्वांच मन कोणाच्यान ओळखूंक जायत कोणाच्यान ताका शिकोवन दिवंक जायत आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळना देवाचें अवतार आमचो जबाब जातालो सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळेच प्रमाणीकपणाच्यो म्हणुया सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळेच प्रमाणीकपणाच्यो सर्वेस्पर कितलो कणमालो आनी माये मोगाचो ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय तो एकदम मोगाल समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपल्या रुचनाक कितलो माये मोगाचो जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो तुवें रचलाय ते सगळे
तुका दिनवासो सवेस्परान तुजें भक्त तुजें वंदन करून तुजे राजवटेची मोहिमा गाजोवन आनी तुजी पदवी परगट करून जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तृत्वां आनी तुजे राजवटेची लोकलौकीक मोहिमा कळीत जावन तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी सगल्यो ताच्यो कोदन्यो मोगाच्यो सगळ्या पोटार तांकां सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमांक चेपलोल्यांक तो नीट उबो करता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसरलो आनी देव आपले पोचेक मेळूंक आयलो. सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचे काळीज उचांबळ वो बेसूड जावं नये. हांव वेता आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सोरी वेतां म्हूण तुमी संतोश बरीत जातले आसल्यात. कित्याक बाप म्हजे मोन व्हड. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. बागानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ह्या तिसऱ्या नोवेनांत आसा आमच्या सायबीण मायच्या. आनी ह्या नोवेनांत आमी सोबीत विशय दिसून काडला. मारये भाशेन शांतीचे नमुणे जावया. मारये भाशेन शांतीचे नमुणे जावया. प्रितीच्या इश्टानो, ह्या विशयाचेर म्हजो नियाळ करतना एका मनशाचो म्हाका उगडास आयलो. हो मनीस कांय म्हयने फाटीं म्हाका मेवलो आनी तो आपलें जिवीत म्हाका सांगूंक लागलो. तो म्हणूंक लागलो, जाणा फादर, म्हजे लागीं देवान दिल्लें सगळेंच आसा. बरी सर्वीस आसा, बरें घर बांदलां हांवें, बरी गाडी आसा. जायते सर्विदोर, 2 वा 3 जाण सर्विदोर म्हज्या घरांत वावुरतात. म्हजी घरकान्न आसा, म्हजी 2 भुरगीं आसा. हांव खुशाल आसा. पूण जाणा फादर, हे अशें पळयोवन लोक म्हाका म्हणटा, काय बरें तुजें जिवीत. अशें जिवीत आमकांय फावो जाल्यार अदीक बरें आसतालें. आनी ती म्हणटात, आमकांय देवान असलें जिवीत दिल्यार पुरो बेगीनूच. पूण तो म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर, तूं जाणा हें सगळें आसा म्हजे लागीं. सगळें गिरेस्तकाय आसा, बरें घर आसा, सगळें आसा. पूण तरी आसतना एक म्हत्वाची वस्त म्हजेशी ना. आनी हांवें ताका विचारलें, आजून पर्यंत कितें ना तर ते कडेन. आनी तो म्हणूंक लागलो, फादर, ही गरजेची वस्त म्हणल्यार सुसेग आनी शांती.
फादर तो म्हणटा आपण जेन्ना कामाक येता आनी कामांसून घराक येता तरी पूण सगळो वेळ म्हज्या वावराक लागून हांव रेस्टलेस जाता. सगळें टेन्शन कामाचें आनी हें टेन्शन घेवन जेन्ना हांव घरा येता तेन्ना म्हज्या घोरकांनी लागीं म्हज्या भुरग्यां लागीं सदांच केस्तांवां किजिलां तांचेर तापोवप ती म्हजेर चाडटात. मागीर आतां म्हजी भुरगीं पासून म्हाका रेस्पेद दिनात. तांकां फकत पयशे मेळ्ळ्यार पुरो वो तांकां जायत्यो गरजेच्यो वस्तू मेळ्ळ्यार पुरो, रेस्पेद म्हाका दिनात. आनी फादर तो म्हणटा आपूण जेन्ना वावराक वेता हें सगळें मनान धरून हो घरांतलो राग म्हज्या हांव वर्कर्सांचेरूय काडटा, म्हज्या खाला आसलेल्या वर्कर्स आसात तांचेर काडटा आनी मागीर तेय म्हजेर अपसेट जाता. म्हज्या जिवितांतलो सुसेगूच आनी शांतीच बिगडली अशें दिसता. रातची न्हीद पासून पडना फादर. दिसता ही कल्पना ही भावना जाली त्या दादल्याची जो आपलें जिवीत म्हजेशी सांगून म्हणटालो. म्हाका दिसता कसल्याच परिस्थितीन आमी गोडे आसा. आयज मनीस शांतीक आशेता. आयज जायत्या कारणाक लागून शांती बिगडलेली आमकां दिसता. जावं ते आमच्या खासगी जिवितांत, आमच्या संबंदा वाटेन, आमच्या फामिलींत, आमच्या कुटुंबांत शांती बिगडलेली दिसता. आमच्या वावराच्या जाग्यार, आमच्या समुदायांत, आमच्या शेजाऱ्या लागीं आयज शांती सगळीच बिगडलेली दिसता. कोण आमच्यो खबरो करता, आमचें नांव इबाडटा, आमची शांती बिगडटा. आमची घरचीं आमचें आयकनात, आमचेर नाका जाल्लीं गाराणीं घालतात केन्ना केन्ना. आमची शेजारी आमचे लागीं झगडटात, दीस रात तांची किजिलां. असलें जिवीत पळोवन जिवीत एक पावटी जोड जावंक लागता आनी जायते पावटी आमी उद्गारता सुसेगूच पिड्ड्यार केल्लो, आमची शांतीच पिड्ड्यार केल्ली. मोगाच्या दिसताना आयज आमी सगळीं एक शांतीचें जिवीत आवडेता आनी ही शांती आमी अणभवूंक जायते पावटी हे संवसार दिता ते मिन्स यूज करता. आनी मिन्स खंयचे काय? हे मिन्स जावन आसात जावं योगा, कोण मेडिटेशन करता, कोण रिलॅक्सेशन एक्सरसायजीस करता, कोण आउटींग वो पिकनीक करूंक वेता मनाची शांती मेळोवंक. पूण थोडी जाण आनी एक्स्ट्रीम्स घेतात शांती मेळपाक. आनी एक्स्ट्रीम्स खंयचे काय? सोऱ्याच्या विसाक लागून ड्रग्सांची वाट धरून, चेडवांची वाट धरून, बायलांची वाट धरून ही शांती घेवंक ते सोदतात. पूण मोगाच्या दिसताना ही संवसार दिता ती शांती तगपाची शांती काय? वो फकत कांयच खिणाची शांती वो प्लेजर काय? ते जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा हांव तुमकां शांती दितां. पूण संवसार दिता तसली शांती न्हय ती. ही ताच्या आसण्याची, ताच्या सांगाताची शांती. जेन्ना दर्यार त्या शिसां बरोबर तो वेतालो, तांचे व्हडे तुफानाक सांपडटा, सगळींच उचांबोळे जाता, सगळे भियेतात. ह्या वेळार जेजूक ते उलो मारतात आनी जेजू तांच्या जिवितांत तोंडाय हाडटा, शांती हाडटा. आमी जेन्ना रेस्टलेस आसता, उचांबोळ आसता, सगळे डिस्टर्ब सिच्युएशन आमच्या जिवितांत भितर सरता, तेन्ना असले परिस्थितीन जेजू आमच्याशी उलयता. ताणें आपल्या शिसांक म्हणलेलें, ते थकलेले आपलो वावर करून, तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा कम बाय युअर सेल्फ अँड रेस्ट अ वायल. तुमचेच ओस्तंगी येयात आनी मातसो वेळ रेस्ट घेयात, शांती घेयात. प्रदिशा इश्टानो, मारीच्या जिवितांत आमी पळयलें जाल्यार मारी आमच्या एका शांतीची एक एग्जाम्पल आमकां, वो नमुनो आमकां. मारेच्या जिवितांत डिस्टर्बिंग सिच्युएशन्स, उचांबोळायची खिणां, दूख दिवपाची खिणां, रागाची खिणां उपरासली आसतली. जेन्ना देवान तिका विचली वो आपलो वावर करूंक, तेन्ना ते मोरो भुरग्यान असल्यो परिस्थिती जायत्यो तिच्या जिवितांत आयल्यो. भुरगो जल्मुकूच ना, हेरोद बादशायान
आपलो एक रोल काडलो सगल्या भुरग्यांक मारून उडोवपाचो आनी हाका लागून ते उत्सांबळायन बरोवन भिरांतीन बरोवन आपल्या पुताक घेवन वेता. वेचून काडलेलो देव तो, पूण तरी आसना ती ताका घेवन वेता. हे उत्सांबळ परिस्थितीक ती फुडो करता. मागीर वाडटा वाडटा भुरगो आनी मागीर आपलो मिनिस्ट्री जेन्ना करता, आपलो वावर जेन्ना करता, जेसू इतलें बरें करतालो पूण तरी आसतना लोक ताचेर घाराणी घालतालो, ताचेर फॉर्मणां मारतालो. कितली उत्सांबळायची, कितली दूख दितली, कितली डिस्टर्बिंग सिच्युएशन एका आवयक जातली. आनी असले परिस्थितींतल्यान आमची आवय, आमची मारिया आवय गेली. म्हज्या इश्टानो, आयज आमी मारयेचें जिवीत ह्या शांतीच्या विशयाचेर आमी समरायज करून गेले जाल्यार आमकां 5 आर आमी घेवंक जाताय. आनी हांव म्हणटलो त्यो R5 फॉर्मुला कसो आमी घेवया. R5 पयले स्वातेर रिएक्ट नॉट. मारीच्या जिवितांत पळयल्यार जेन्ना उत्सांबोळा, जेन्ना भिरांतीच्या जिवितांत येता, ती रोखडीच रिएक्ट जायना पूण चिंतता आनी आपलो शांतीन निर्णय घेता. आमच्या जिवितांत जायते उत्सांबोळाचे प्रसंग येता. जायते फावटी आमकां कोणें कितें म्हणलें, कोणें कितें केलें, आमी रोखडीच रिएक्ट जाता. आनी हाका लागून आमी अजाचो भार आमच्या माथ्यार मारून भोंवता गरज भायर. आमी रिएक्ट जावचें न्हू रोखडेंच. दुसरी आर म्हणल्यार रॅशनलायज, चिंत. मारेच्या जिवितांत पळोवया, जेन्ना बोडव्या गाबरालान तिका खबर सांगली देवाचो पूत तिच्या कुसक्यान येतलो म्हणून, तिणें ब्लायंडली एक्सेप्ट करूं ना. तिणें आपलें चिंतप उजार केलें, हें कशें घडटलें, तिचो प्रश्न, हें कशें घडटलें. शी यूजीस द रिजन. आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत उत्सांबोळा येता तेन्ना न्हू रोखडीच रिएक्ट जाता. हांवें सांगलां ते भाशेन आमी चिंतूंक बसना. केन्ना केन्ना प्रॉब्लम्स आडकोडी आमचे येतात, पूण चिंतून मातसो वेळ चिंतल्यार सोल्युशन गोळे थिंगाच आसता. पूण हें सोल्युशन चिंतपाचे बगलेक आमी सगलो भार घेवन भोंवता आनी आमची शांती विबाडटा. तिसरी आर पुणायता रिस्पॉन्स, रिक्वायर्ड रिस्पॉन्स. जेन्ना हेरोद बादशान तो रूल काडलो सगल्या भुरग्यांक मारून उडोवपाचो, तेन्ना आपल्या पुताक तो इफेक्ट जातलो म्हूण ती आपल्या पुताक घेता आनी इजिप्ताचे वाटेक लागता. फ्लायट टू इजिप्ट आमी म्हणटा. फावो तो रिस्पॉन्स. आमी आमच्या जिवितांत फावो तो रिस्पॉन्स घेवंक गरजेचो. आमी फावो ते रिक्वायर्ड एक्शन घेवपाक गरजेचें. चिंतून रिएक्ट जायनासतना चिंतून फायद्याक पडटा ते भाशेन तो रिस्पॉन्स आमी दिवंक गरजेचो. चवथे सुवातेर रेकन्सायल, बोगसणें. दिसानो देवाची आवय कशी हे दुकांतल्यान, हे कुर्साच्या वाटेंतल्यान तिका वचूंक पडलें. घोडे ही वाट अवघड वाट, पूण तरी आसतना आपल्या पुताक ताणें शिकयलें तेच भाशेन बोगसण्याचें जिवीत तिणें आपल्या जिवितांत आपणायलें. जायते फावटी आमी दुसऱ्याक कितें म्हणटा, दुसरे आमची आड कितें कोत्ता तेन्ना आमची शांती बिगडटा. एक फावटी आमी आमच्याच करण्याक लागून गिल्टी फील जावन आमचो मनाचो सुसेग पिड्यार जाता. केन्ना केन्ना लोक आमच्यो खबरो करून आमचें नांव पिड्यार करता, आमच्या कुटुंबाचें नांव पिड्यार करता. आमचो मनाचो सुसेग इबाडटा. आनी जायते फावटी हाका लागून आमच्या जिवितांत तो राग, ती निड्डुकाय आमी घेवन भोंवता. ह्या वेळार आमी देवाच्या बोगसण्याक उलो मारुया. घडटा जाल्यार कुंसाराचो साक्रामेंतूय आमकां घेवया. पातकाच्याय बारांतली आमी पयस जावन शांतीचें जिवीत आपणावया. आनी 5वी आर पुणायता रेस्ट एवरीथींग इन गॉड, इन जिजस. जायते फावटी आमच्या हातांत सगल्यो वस्तू आसनात. जायते फावटी आमी रिएक्ट करिना, घोडे आमी चिंतता, जायते रिस्पॉन्सूय घेता, घोडे बोगसणें दिता, पूण तरी आसतना केन्ना केन्ना शांती मेळना. ह्या वेळार आमचें जिवीत देवाच्या हातांत सांडून आमी चलूंक गरजेचें, कित्याक तोच दिता आमकां शांती. शेवटाक हांव म्हणटलो, जेजू दिता ते शांतीक आमी आशिवुया, आंवडेवया.
बागेवंत आगोस्तीन आपली एक फेमस वोड ताची ती सांगून ही म्हजो नियाळ सोंपयता. तो म्हणटा, माय हार्ट इज रेस्टलेस अंटील इट रेस्ट्स इन माय लॉर्ड. माय हार्ट इज रेस्टलेस अंटील इट रेस्ट्स इन माय लॉर्ड. देवानूच आमकां शांती दिवंक जाता आनी मारीचे विणवणेन आनी मारीचे देखीन आमच्या जिवितांत असलीच शांती आपणावंक आनी ती आमकां देवान फावो करूंक ह्या मिसा बेडेक आमकां कृपा मागुया. हे वेळार काय आमची मागणी जेजूच्या पांयाशी दवरुया आनी ती आमकां दयाळपणी फावो कर म्हूण मागुया. संवसारभरच्या वेगवेगळ्या राष्ट्रांमध्ये दुस्मानकाय उपजोंक लागल्या. शांती बिगडत आसा आनी दुस्मानकायेची दुर्गा वाडत आसा. ह्या वेळार देवान ही दुस्मानकायेची दुर्गा मोडून शांतीचे पूल बांदून बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आयज वेगवेगळ्या धर्मांमध्ये जायते जाण फूट घालून वावुरतात आनी शांतीचो वातावरण बिबाडटात. असल्या मनशांनी आपली कर्तुत्वां बंद करून मनीसपणाच्या जाग्यांनी हो समाज गुंतून देवाची कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या खासगी तशेंच कुटुंबीक जिवितांत वेगवेगळ्या कारणांक लागून आमची शांती बिगडल्या. ह्या वेळार आमी जेजूच्या हातान आमचें जिवीत सांडून तो दिता ती कोरी शांती आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हूण ताचीच कृपा आमकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आयज हे नोवेन आमी वेलवाडो फोर ह्या सेक्टराक भेटयता. तेन्ना ह्या वाड्याच्या सगळ्या कुटुंबाचेर देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांकां आपली कोरी शांती फावो करूंक आनी सगळ्या वायटांतली तांकां निवारूंक सायबीण मायचे मजतीन तांकां कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. दयाळ बापा, ही आमची थोडी मागणी तुका आमी उबारल्यांत तें तुज्या कृपेन आनी तुज्या दयेन आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. गाना तयारीच्या वेळार गायन घेऊया. गायनाचो C43 पेज 46. C43.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानात आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावन निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पाग्योवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आज उगडास करता. आनी तिच्या दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोणवालाय आनी आमी वाकणटा. शेकांचे प्रितुमेचेर कितली वर्ती तुजी विजमिता. सोर्व काळी मनशांताय कितली ओप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे लांबीक चाकुर्णीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली. आनी असो सोडवणदार मनशाकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाकणटा. सरकार ताचे वाकणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात
आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काळज. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावाळताचो गूट पोरगोटुया. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù novia de dolor. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù novia de dolor. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो वरवाचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन सुसे, भाग्यवन तरुण दोता आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचो सोडवणदार जेजू क्रिस्त आमकां आपली कोरी शांती बसयता. ताचेशी आसा शांतीचो संदेश. हेच शांतीक आमी आशेवन ताणें शिकयल्या ह्या प्रार्थनांत आमकां करपा मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Cieli, संसाराची कातुरी, आमची काकलूत कर,
आशिका देवाची शेळी संसाराची पाकटोळी आमची कागृत आमची कागृत देवाची शेळी संसाराची पाकटोळी आमकां शांती ही देवाची शेळी हो तो जेजू क्रिस्त जो आमकां आपली शांती पासयता. हे देवाच्या शेळेच्या जेवणाक पयलीं ती सोंपली आमी सुभागी याच्या वेळार गायन घेऊया. गायनाचो D24 पेज 60. D24. Smoczyku podrywa, Jezu, niech zamocia. Kali smoczyku podrywa, Jezu, niech zamocia. Asyuntuka się ubrata, Bagoja szakarka mocia. Asyuntuka się ubrata, Bagoja szakarka mocia. ओतमीक कुमन्याचो म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्याक शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शिव जायना देखून उतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुरशिल्लो कोडसर केदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरले. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांच्या मोगाचें जिवीत जावन हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमकां पाव. कोरोना पिडेंतली निवार आमकां. मागा काळार इस्रायल पोरजेच्या मालगोड्या पुताक निसंतोण करतल्या दुताच्या चौक्यांतले तुवें निवारले. ओरोण्या तुजे पोरजे सोरपाच्या विकांतली तुवें वाटायली. आमच्या केळशेच्या गांवांत असली पिडा रोग आयिल्लो तेन्ना जायतो गांवचो लोक पळून दुसरे सुवातेर गेलो. तेन्ना एफेर्मेस सायबिणीक उलो मारलो तेन्ना ही पेस्त पिडा पयस जाली. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या पवित्र रोगता उदेशी हे पिडेंतली आमकां राख आनी सांबाळ. मरून गेल्ल्यांक स्वर्गीचें सूख, पिडेंत सांबाळलेल्यांक पेकोवणी दी. तांच्या घरच्यांक कुरपेचें बळ फावो कर. आमच्या पातकाचें बोगसणें आमी मागता. हे कास्तींतली निवार तुज्या पुता जेजून कुड्ड्यांक दोळे, बेऱ्यांक कान, मोन्यांक जीब दिली.
सगल्या तरेचो पिडा रोग बरो केलो. शिवराय रगत सोम्या जेजूची आख्ख्या संवसाराचेर आनी कोर मेकळो कोरोना पिडेंतलो. हे आमी मागता पिडेस्तांचे सायबिणीच्या बाकिवून जुजेवाज बाकिवून फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून सांता भक्तांच्या आदारान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. स्वर्गस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. मेसेजच्या शेवटाक गायन घेवया ऑन जॉयफुल लिप्स इन नंबर T46. T46. As I kneel before you, as I bow my head in prayer, take this day, make it yours, and fill me with your love. Ave Maria,